आमी बरी हाय आनी आयज हांव न्हू हें कोत्ता कितें म्हणटाय तें चिकन चिली ओके हांवें मसाला पॅकेट हाडला ते तो मसाला घाता न्ही कोता चोय हांव कितको कोत्तें आनी तुमकां मेळटा जाल्यार मागीर तो मसाला हाडय हांवें आमगे सुपर मार्केटा वचोन हाडलोलो आनी हेर म्हण तूं उरलोली शामिरान कितें धाडलो हाय ते क्लिपिंग्स ते शेअर कोत्ता हे व्लॉगान ओके आनी व्हडलेशें कांय ना सो आतां स्टार्ट कोत्ता चोय हो मसाला घालून हो आतां हांवें एक मसाला हाडला चिकन चिली ड्राय मिक्स म्हूण सो हानाचो ओके तें आतां हांव कोत्ता एज पर इंस्ट्रक्शन दिल नाय तेश पळोवन कोत्ता हांव ओके क्वॉन्टिटी बी कितू तितून मुगे क्वॉन्टिटी आहा तेश कोन्न कोत्ता हांव आनी चोय आमगे माजोर काडू जालें तें खबर ना बोड घातें न्हू रे चोय आतां काट केला ऑनियन टमॅटो ग्रीन चिली कॅप्सिकम एश कोन्न काट केले ओके चोय थोडेशें चिकन ब्रेस्टाचे बारीक पीसीस केले आनी हें लायला सॉल्ट उदक घेयला हो एक बावल घेयला आतां तें मिक्स करपाचें तो ड्राय मिक्स आहा तो चोय मसाला मिक्स करपाचो तुका जाय तितलो आनी हे कितें म्हणटाय तें गार्लीक काट केला बारीक हिंगा येवन दवरला फ्रायींग पॅन गरम करपा एक मसाला तो हितू उदक घाता आनी पेस्ट कोत्ता ओके म्हाका जाय तितलो घेयला एश कोन्न केलो तें बरें गरम जालें ऑयल घाता सो हितून घायला लसूण चिकन घायला ते सॉटे कोत्ता आनी मागीर मसाला घातलो एक हाफ डन जालें चिकन आतां सगळे वेजिटेबल घाता कवर कोराय आनी कूक कोराय 8 minutes to 12 minutes एशें आनी पेस्ट केलो हो ती घाता चिकन ओके तें जालें म्हगेलें जे उदक घायला आनी येदें हाफ कप धाकलें कापा आनी मातशें कूक कोत्ता मागीर बंद कोत्तालें 5 minutes एशें जे चिकन चिली ड्राय जालें म्हगे रेडी स्प्रिंग ऑनियन आल्यार स्प्रिंग ऑनियन वयल्यान उडयलें जाता गार्निशींग कोरिएंडर फ्रेश कोरिएंडर ओके अशें करून ट्राय कराय तुमी तो मसाला मेळटा जाल्यार हाडय जेवण आमगेलें भेंड्यां कोरी ती भाजी कालची हे न्हू स्विंडन पावलो तो तें दोन भायर सरलो न्हू सो तें थिंग शूट केला हिंग बऱ्यो सगल्यो फूल चॉकलेट्स शामिरान शूट केलो थिंगा सारके डिफरंट टायप्स ऑफ चॉकलेट्स सगल्यो चॉकलेट्स सारकें बरें दिसत खूंय सारकें चोवपा आनी मागीर शूट कोरया म्हणलें तेणी मागीर तेणें म्हाका धाडलें शॅर कर म्हूण सो बरें आहा सारकें लायक जालें म्हाका आनी चोया हो व्लॉग ओके कितें आहा तें शॅर केलां दॅट्स इट enjoy watching
आतां व्हिडिओ हिंगासो एंड कोत्ता ओके. मेची माय नेक्स्ट ब्लॉगान आनी चॅनला सबस्क्रायब कराय कोण सबस्क्रायब केलो ना ते आनी बेल आयकॉन प्रेस कराय तुमकां नोटिफिकेशन येतले ओके. आनी चोय मगे ब्लॉग आख्खो फूल चोय मेची. टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू, सी इन माय नेक्स्ट ब्लॉग. गॉड ब्लेस यू, गुड नाईट.